Welcome back to Ingwa News. Goa Dairy announced a profit of Rs 1.27 crore for the financial year 2024-25 at its general meeting. Farmers raised concerns over the disqualified director's presence and highlighted declining milk collection. Suggestions included attracting new producers and increasing the support price, while the meeting also discussed reviving the Kamdhenu Yojana. ना सगळ्यात पयली एजीएम सुरू जातना डिस्क्वॉलिफाईड म्हणून जे केल्ले तांकां बसपाक परमिशन दिनासले सो हय एक माधव सहकारी सोडून कित्याक तांचे ऑर्डर आशिल्ली हायकोर्टाची बाकीच्यांक बसपाक दिनासले मागीर डिस्कशन जाते कडेन सगळ्यांनी पॉयंट मारलो की ते डिस्क्वॉलिफाय आसा ते डायरेक्टर जावपाकच म्हणून हरशीं कित्याक बाकीचे सगळे कडेन तांकां एलाव केलें इलेक्शना उबे रावपाक किंवा प्रायमरी सोसायटी कडल्यान तो वचूना म्हणजे तांकां एलाव केलें सो आनी एजीएम सुरळीतपणे सुरू जाली मोठे काय हे नाशिल्लें मेन म्हणजे आमचो सगळ्यांचो पॉयंट आशिल्लो अरावंड 1,80,00,000 रुपया जे क्रेडिटर्स डेबिटर्स हो जो घोळ आसतालो आनी कॅटल फिडाक सगळ्यांक कितें जालें लॉस जावपाक लागलें आनी कितें जालें की कॅटल फीड इतलो म्हाल आसा म्हूण दाखोवप फिजिकल व्हेरिफिकेशन जायनाशिल्लें किंवा जे ऑडिटर आसात तांकां मिसगायड केले वताले पयलीं एमडी आशिल्ले आनी जे कोण आशिल्ले तांच्यानी म्हणजे कोण रिस्पॉन्सिबल ते अजून ठरवूंक ना सो मिसगायड केल्ले वताले पयलीं सो ते आतां ऑडिट सिस्टमॅटीक करून ऑडिटरान ते सगळे दाखयल्या आनी ते वेव ऑफ केले सो आमचो प्रश्न आशिल्लो की बॅलन्स शीटा वयल्यान जर हे वेव ऑफ जाले फाल्यां जर एन्क्वायरी जाली आनी ते गिल्टी मेळ्ळे किंवा ती रिकवरी जर खरी आसा अशी कळ्ळी जाल्यार ताजेर कितें सो ऑडिटरान सांगलां की वेव ऑफ केला आनी रिकवरी हाजेर कांयच परिणाम जावचो ना आनी जे कोण गिल्टी आसा म्हणजे कमिटी एक केल्या ऑडिटराचीच ताणें सांगलां आपूण ते सोदता आनी ती रिकवरी जातली अरावंड म्हाजें प्रायमरीली 1,80,00,000 सुमार आसा पण ती रिकवरी जातली खंय 1 करोड जातली म्हणजे आतां कशें आसा पयलीं कितें जातालें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आमी धाडटाले आनी आमी तांकां क्वेश्चन करताले आनी कितें जर प्रॉब्लेम जालें ते करिना जाल्यार आमी गव्हर्मेंटा कडेन झगडपाक वताले आतां जे बसयल्या ते गव्हर्मेंटान बसयले म्हणजे गव्हर्मेंटाचेच मनीस म्हणजे गव्हर्मेंटच बसला सो ते सांगता तेच आयकचें पडलें न्ही आनी ताचे फुडें आनी कितें म्हणजे आनी नाल्यार दात कोणा कडेन मागपाचें गोवा डेरी प्रॉफिटान आसा काय लॉसान आसा सध्या प्रॉफिटान आसा न्ही 1.2 क्रोर्स कितें 1.27 क्रोर्स दाखयला प्रॉफिटान आसा पण सध्या कॅटल फीड प्लांट बंद आहा न्ही पण तो आतां कितें आउटसोर्स कितें करपाचें आसा आनी एक लेटर आयिल्लें गव्हर्मेंटा कडेन म्हणजे लास्ट टायम हें सांगलेलें आमी की ज्यो लायबिलिटीज आसा त्यो कॅटल फिडाचे गव्हर्मेंटान घेवच्यो टोटल 8 crore 40 lakhs सुमार केल्ली आनी टेक ओवर करचो सो गव्हर्मेंटान आतां डेप्रिसिएशन आनी कितें सगळें हिशोब करून ते सांगता आतां फक्त 1,20,00,000 कितें तरी दिता म्हणून ताजेर सो आमी तें सांगलां तशें तुमकां करपाक मेळचें ना घेता जाल्यार तितले पयशे दिया आनी तो हें घेया नाल्यार आमच्यो लायबिलिटीज आसा न्ही डेली सगळी सोंपतली ऑलरेडी सगळें सोंपपाचेंच जाता आतां जे आमचे बजेट किंवा बाकीचे फायनान्शियल स्टेटमेंट आसा ते इंडियनाची खरी परिस्थिती जाता ही एक गोष्ट दुसरी गोष्ट म्हत्वाची म्हणजे फाटल्या बोर्डाचेर सगळ्याचेर हांव सांगना सगळ्या कांय गोश्टी जावनात म्हणून हांवेनूच गव्हर्मेंटा कडेन वेल्यो अश्यो अश्यो गोश्टी जाल्या इरेग्युलर पूण तेंचेर म्हाका जाय तशें किंवा जशें जाय तशें उत्तर येवना किंवा तशें जाय तशें गव्हर्मेंटाचे इन्क्वायरी जावना आनीक ज्यो कितें मायनर गोश्टी दाखयल्ल्यो आसा तितूंतल्यानूय सगळे जण सुटले कांय गोश्टी ज्यो जाल्ल्यो आसा आतां सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे आमकां जे सेंट्रल गव्हर्मेंटान ग्रँट दिली आनी आमकां 8-9 कोटी रुपया पंजाब महाराष्ट्र बँकेत दवरले ते आतां गव्हर्मेंटान सेंट्रल गव्हर्मेंटानूच क्लियर केले आनी ताका लागून सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे ते पयशे वचपाचे रुरल डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटान ते वतले फक्त आमकां जे ते वापरूंक मेळटा आसले ते ना जाले ही गोष्ट सगळ्यांत म्हत्वाची कितले एफडी वय ती 8 कोटी अरावंड 8 ते 9 कोटी म्हणजे आतां ती कितले वर्सांची अरावंड 10-15 वर्सांची म्हणजे इंटरेस्टाचो खर्च ऑलमोस्ट 12-13 कोटी डेरी कांयच फायदो ना तुजो कांय मेळटा तेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंटा वतले कित्याक ताका 20 वर्सांचे 25 वर्सांचे रिडिमेबल शेअर्स दिले म्हणजे 25 वर्सांनी तुमच्या जाय ते विकूंक मेळटा 25 वर्सां पर्यंत विकूंक मेळना फक्त ते आमच्या गोवा डेरीच्या नांवार जाले ते गव्हर्मेंटाच्या नांवार ट्रान्सफर ह्यो गोष्टी पॉझिटिव्ह जाल्या पूण दुदांत सतत घसरण आसा 1 कोटी 47,000 4 वर्सां पयलीं आशिल्लें 1 कोटी 72 लाख कलेक्शन आमचें ते आतां 1 कोटी 36 लाख कोरोपेक्षा सुद्दां 10 लाख कमी जाल्ले आसा हेचेर सगळ्यांत चड लक्ष दिवपाक जाय सेल कमी जाला कमी जाला हेजें कारणूय तशें जाता आमी पयलीं हेजे पयलीं फायंड आउट केलें की गोंयांत एक ठरावीक फार्मर्स आसा ते प्रोड्यूस करता
तितले ते प्रोड्यूस करता. आतां तेच करतात. नवे जे कोण न्हवरे आयले भितर ते आयले आनी गेले. सबसिडी गेली गव्हर्नमेंटाची काडली. सो न्यू फार्मर्स ना माझ्या मतान तरी ना आसत काय आता एनडीडीबीचं एमडी हाडून सुद्धा कांयच रायत ना. एमडी हाडून आमचे माझ्या मतान जाल्यार मॅनेजमेंटान खूब बदल जाला. बदल जाला. मॅनेजमेंटात बदल जाला. शिस्त आयल्या, पेमेंट वेळचे वेळार जाता, स्टेटमेंट सगळे वेळचे वेळार जाता. एनडीबीची बी एमडी जाल्यार तो म्हाज्या मतान बरेंच काम करता. इवन कमिटीन बरें काम करता. आणि म्हणून सगळ्यांत बरें काम केलं जाल्यार मार्क करपाचें म्हणजे आमी जे ऑडिटर आशिल्ले म्हणजे तांणी आमचे बॅलन्स शीट सामकें क्लीन सुदारला. जशें प्रायवेट लिमिटेड कंपनी कडेन आसतालें पब्लीक लिमिटेड म्हणा किंवा लिमिटेड कंपनी कडेन आसतालें तशें कमर्शियल बॅलन्स शीट जालें तशें बॅलन्स शीट जाल्लें आसा. सो डेली सुदारपा खातीर आनी एक कितें सरकारान कितें प्रयत्न करपाक गरज आसल्या. सरकारा कडेन वेळोवेळी मांडलेले आसा. सरकारान करपाक जाय. म्हाजे सरकाराचेर म्हाजो दोश ना किंवा डेरी मॅनेजमेंटा पेक्षा सगळ्यात शेतकऱ्यांनी आमी कितें करपाक जाय. आमी कितें करतात हे प्रश्न आमी आमकां विचारपाक. आनी ह्या प्रश्नाचें आमी जेन्ना उत्तर खरें सोदतले आनी खरें मेळटलें उत्तर तेन्ना डेरी फुडें सगळ्यो गोश्टी सरकार दिता म्हणून म्हाका जाल्यार कांय सुदारपाचे चान्सीस दिसता. सगळे आतां सिंक्रोनायज जाल्यार गव्हर्नमेंट हेजेर करूं येता. वेगवेगळ्यो स्किमी दिल्या त्यो अमके दुदाक बाबा आमी एकच आमी सबसिडी सपोर्ट प्रायस दितले. गायो घेवपा पासून करप्शन जरी वेगवेगळ्या लेवलार जाता आसत जाल्यार तें कमी जातलें आनी शेतकऱ्याचे कडेन डायरेक्ट ट्रान्सफर जातले पयशे. बोर्ड ऑफ डायरेक्टर डेरी बरी चलोवपाक शकता काय एडमिनिस्ट्रेटर कितें फरक दिसता तुमकां? तुमी आतां पळयलो गव्हर्नमेंटा कडेन ऑलमोस्ट 6 वर्सां जाली. 6 वर्सांत तुमीच पळयात बॅलन्स शीट घेयात तुमीच पळयात. पयलींचे डायरेक्टर आसले तेन्ना मिसमॅनेजमेंट जालो असो हांव म्हणना 100% जालो असो ना. म्हाज्या वेळार जाल्यार हांव रिस्पॉन्सिबल आसा. हांव उत्तर दिवपाक तयार आसा. पूण प्रत्येक वेळार शेतकऱ्याक प्रायस डिफरन्स घेना. प्रायसीस वाडलेले आसा आनी सगळ्यांत म्हत्वाचो म्हणजे दूद उदरपाचें आतां मुख्य कारण आसा शेतकऱ्याक पेंड मेळना वेळेचेर. मोठे फार्मर्स त्यांची गोष्ट वेगळी. बारीक जे फार्मर आसात 2 लिटर 5 लिटर त्यांना सोसायटींतल्यान एक बॅग व्हरूंक मेळटालें तें आज मेळना. सो कॅटलफिडाची सामकी म्हणजे सामकी गरज आसा जाल्यारूच दूद वाडटलें ना दूद वाडपाचें ना. आनी आतां हेणी चालू केलां एनडीडीबी कडल्यान हे हाडून तें तेणी मातशें मोर सिंक्रोनायज मोर मॅनेजमेंट बरो करून जर दूद हाडून आमचें सप्लाय करीत कॅटलफीड जर दीत जाल्यार तें बी दूद वाडपाक मदत करता. पळय तो दर फॉलो दितालो पळय तो मेळ्ळो तुमकां चवथी पयलीं ना अजून मेळना. 6 म्हयन्याचो मेळ्ळा पूण मेळत आसा रेग्युलर मेळत आसा. 2-2 म्हयन्यांनी मेळत आसा. गव्हर्नमेंटाचे कितें कटकटी आसा कितें तेंचे अडचणी आसा वी कॅनॉट अंडरस्टँड एवरीथींग. पूण शेतकऱ्याच्या हातांत पयशे येता आनी जे कितें आतां शिल्लक उरला ते प्रायस डिफरन्स आनी गव्हर्नमेंटाची सबसिडी लागली. एक इम्पॉर्टंट पॉयंट डिस्कस जाला आनी रेजोल्युशनूय जालें की प्रोक्युरमेंट जें आसा तें डेरीचें लोकल प्रोक्युरमेंट कमी जायत आसा. हाजेर डिस्कशन जातकीर अशें निश्कर्श जाले मेन म्हणजे कॅटल फीड जें आसा रॉ मटेरियल म्हणजे गोरवांचें फीड आसा तें कडपा जाय आनी कितें हेजेर एक प्रचंड वाडल्या. त्या खातीर जो इंडिविज्युअल फार्मर जर कोण करता जाल्यार ताका तें इवन म्हणजे पगार सुद्दां सुटपाक प्रॉब्लेम जाता आनी लेबर घालून कोण करता ताचें तर तें जायत ना. सो सजेशनां आयलीं मेन म्हणजे जो सपोर्ट प्रायस आसा आतां 40% आसा तो 100% करचो अशें एक रेजोल्युशन जालां जें गव्हर्नमेंटाक वतलें अशें एडमिनिस्ट्रेटीव कमिटीन सांगलां. एक आनी दुसरें आतां ह्या धंद्यान कशें आसा पयलीं पासून तुमी पळयलां आसतलें की तेच फार्मर दिसता कित्याक हो धंदो आसा तो सामको म्हणजे 365 डेज सारको 24 hours कसो धंदो हेका सुटी नासता. गाय सुटी घेयना दूध दिवपा पासून आनी बंद करीत जाल्यार प्रॉब्लेम जाता. म्हणून जे पयलींचे फार्मर आसात तांचे खातीर स्पेशल कितें तरी स्कीम नवीन आसा ती आसाच. कित्याक पयलींचे फार्मर जर बरे गाडयांनी भोंवपाक लागले बरो धंदो असो चलता असो दिसलो जाल्यार कोणूय कॉपी करपाक येता. आतां पयलींचे आसा पळय न्ही जी कोण कोणी सायकल घेवन आसा किंवा स्कुटर घेवन आसा ते थंयच आसा. एक 800 घेतलेली ती वयर तेज्या व्हडली गाडी घेवपाक पावले ना. ते जर पयलींचे फार्मर तें घेवपाक पावले जाल्यार ऑटोमॅटीक नवीन फार्मर भितर येतले ह्या धंद्यान कितें तरी आसा म्हणून. त्या खातीर एक मेन रेजोल्युशन अशें जालां गव्हर्नमेंटाक धाडपाक की पयलींचे फार्मर आसा तांच्या खातीर स्पेशल स्कीम डिझायन करची. कामधेनूत थोडे क्लॉज आसा जेणे करून स्कीम घेवपाक लोकांक पयलीं जितली सोपी आशिल्ली तशी आतां सोपी ना. त्या खातीर एमेंडमेंट करचें अशें म्हणून एक रेजोल्युशन जालां. पयलीं स्टार्टींग मातसो एक बोवाळ जालो की बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जे डिस्क्वॉलिफाय जाले ते फर्स्टचे मिटिंगे येवूंक ना तेका लागून तांकां भायर सरचें अशें हें केलें. मागीर तेजे खूब वेळ भासाभास मिटींग कशीच मुखार सरनाशी आनी लास्टाक अशें डिसिजन जालें की मिटींग सुरू करपाची की ते जर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर म्हणून डिस्क्वॉलिफाय जाले जाल्यार ते प्रायमरी सोसायटीचे डिस्क्वॉलिफाय जाली ना अशें थोड्यांचें म्हणणें आशिल्लें. तेच बरोबर गेले ते
गोवा स्टेटीक कॉपरेटिव्ह बँकेक तांकां वोटींग रायट सुद्दां दिल्लो. म्हणजे काही ते कोर्ट कचेरी वोटींग रायट दिले. इवन ते बोर्ड ऑफ डायरेक्टर म्हणून इलेक्ट जावंक सुद्दां आयले. कितले गेले डायरेक्टर डिस्क्वॉलिफाय जाल्ले? 18 जाण विशय. ऑब्जेक्शन पळय का मागीर प्रोसिजर सो ओनली मीटिंग सोपय. ऑब्जेक्शन ते म्हणजे थोडे कर बाब सावडेकर रमेश नाईक थोडे मोजके जे वर्साचे जे आहा हे करपी तेंच्यानच हाडले ते आनी मिटींग सुरळीत जाली. आनी अंदू म्हणजे सांगपाचें म्हणल्यार तुमकां कितें इन शॉर्ट गोवा डेरीक इंट्रस्ट आहा तो जवळ 1,47,000 मेळ्ळा आनी गोवा डेरीक प्रॉफीट आहा ते 1,27,000. 1,27,000 गेला आनी 1,44,44,00,000 आमकां इंट्रस्ट मेळ्ळा. म्हणजे इन शॉर्ट तुमकां कळ्ळें तें प्रॉफीट वो लॉस कित्याक जी चल्ली ती पयलींची एफडीचेर चल्ली असो तें. आनी गोवा डेरीची रिक्रुटमेंटा ही भरपूर कसरण जाली की लास्ट टायम जेन्ना आमी गोवा डेरीचे चॅरमॅन आशिल्ले तेन्ना आमची अशी तराबळ जाताली सप्टेंबर म्हयन्याक की 55-60,000 सेल आसून सुद्दां जेन्ना दूद आमकां भयंकर येतालें तें दूद कशें भायर घालचें हेजेर प्रॉब्लम जातालो. पूण आतां पळयल्यार की तेंच्यान सांगले कडल्यान रिक्रुटमेंट जो आहा तो 38,000 आनी इवन मार्केटींग आहा ते 47-48 जाल्ले. म्हणजे इतली घसरण जी जाल्ली ती म्हाका दिसता डेरी सर्वाय जाले की जे मोठे मोठे पगाराचे जवळ 60-70 लोक रिटायर जाले तेजे खातीर नाल्यार ते भरमसाट लॉस जाता आशिल्ले की थंय सॅलरी वेजीसूय देंवले. तो एक मुख्य कारण की ही सावरपाची. आनी तितून भितर म्हाजी जाल्यार दिसता की थोड्यो गोश्टी शिस्त म्हळ्यार तुमी प्रत्येक जाण जाणा की थोडेच मोजकेच जे हे आहा आमचे एम्प्लॉई आहा ते थोड्यो गोश्टी एमडी पावना त्यो एमडी आमी सजेशन दिल्या ती मिस्टेक खंय जाता कारण नोटीस एमडी नेगेटिव्ह जाल्ली कारणान आमकां जे प्रश्न आहा ते आमचे स्पीकर म्हणजे तो रिफ्लेक्टूच जावन आशिल्लो. तेजेर आमी केल्ली वता की थोड्यो गोश्टी आमी ताका एमडी सांगून दिल्या की एमडी चॅरमॅनांनी आमकां थोडी आन्सरां बरी दिल्या की चॅरमॅन खूब तरी इम्प्रुवमेंट करूंक पळयता की हितू भितर जाता आनी ताका आतां बरो एमडी मेळ्ळे कारण म्हाका जाल्यार दिसता हेजे मुखार चॅरमॅन कितें तरी मुखार बरी बेटर मिटींग रे आमकां म्हणलें तुमकां डिस्क्वॉलिफाय डायरेक्टर ते म्हणून पूण आमी डिस्क्वॉलिफाय जाले ते सोसायटीक हेका हे म्हणून डायरेक्टर म्हणून सोसायटी वयले आमकां काडूंक ना. चॅरमॅन म्हणून जावना. सोसायटी चॅरमॅन म्हणून तुमी हांगा येवपाक शकता. आणि मिनिस्टरानूच ते दिल्ले आसा ते मेळ्ळा. इवन डिस्क्वॉलिफाय जाल्यार तुमकां स्टे मेळिल्ले सो कायद्यान तुमी मिटींग एजम अटेंड करूं शकता. तुमकां सोसायटीचो रायट सोसायटीचो रायट बट तुमकां डिस्कशन करपाक दिले दिले आतां ते भायर काडचो केल्लो म्हाका सगळें केलें पूण हांवें सगळें हांव भायर सरतलो म्हणून मागीर कायद्यान असो हांव आनी हे आहा म्हणून तरी आसतना तो म्हाका भायर काडपाक सोदता. सो कितें डिस्कशन आसलें तें करूंक मेळ्ळें तुमकां. निमाणी शेवट ताका मागीर आपल्या आपूणच काय सांगलें म्हाका भायर काड. निमाणी शेवट आपल्या आपूणच वगीर रावलो आनी मागीर काय उलोवंक जाता.